प्रत्येक मनशालागी अध्यात्म म्हळ्यार स्पिरिच्युअलिटी, आध्यात्मिकता वेरिंग डिग्रीज म्हणजे जास्त प्रमाणे आसा. थोड लोकांले स्पिरिच्युअलिटी जास्त आसा आणि थोड लोकां लागीं कमी आसता. आणि असलं तर की ताका कल्पना ना. म्हणून विवेकानंदान एक कोण म्हळें, यूथ इज स्पिरिच्युअल डायनमो म्हणून. म्हळ्यार डायनमो कशी पावर आसा तशी आमगेलो परत पावर आसा म्हणून. तो पावर सुप्तावस्था म्हणटात, म्हणजे डॉर्मंट कंडिशन, ते जागरण करता पडटा. आता मैंने एक प्रकार सेवा की जप तप कार्यक्रम हातूंत भाग घेवन ते कसं करता आसा म्हणजे ते जागृत करता आसता. खंयची एक वस्त मस्त दिवस यूज करना जाल्यार आमी ते पुसून घासून परत खंय टेंपर हाडटा न्ही, तशें करता पडटा. सो स्लोली ते मागीर जागृत जाता. आनी जागृत जाले नंतर कशें आमी हवनाक अग्नी प्रज्वल उरका की तशें परत घालतात ताका द्रव्य लाकूड, तशें साधन करता उरका. वैश्वर जप तप ताका आनी पुश्टी मेळटा. सत मनशाक कमीपण कसं लागतं म्हणजे आध्यात्मिकतात नाही, इच्छाशक्ती म्हणतात. कसं नाता गेलं की इच्छा नाता गेले. मनशाला संकल्प शक्ती ना. आणि दाण कल्पना जर केलं, विचार जर केला री तो कसं नाही करू शकता. करका म्हणता गेलं इच्छा उरका. आता प्रॉब्लेम पडलो कला आसा हागेले एक्स वाय झेड पडलो कसं म्हळ्यार इच्छाशक्ती बल आमगेले ना. करकाची करतलो अशें कितलो लोकांले आसा. आतां साध्य करतलो म्हण जाल्यार कोण ब्लॉक करतात की तुमकां, कोण ब्लॉक करचे ना. सात प्रॉब्लेम कोणाले आसा, चूक कोणाले आसा, ती चूक आमगे लागीं आसा. हांव केन्ना म्हणटात आद्यान हांवें डिसायड केलें कळ्ळें हांवें हें करतलो म्हणून. हू कॅन प्रिवेंट, नोबडी कॅन प्रिवेंट. आनी देवाल कामांत नोबडी कॅन प्रिवेंट ऑल्सो. कोणे मध्य येवच्याक येना, देवाल काम आसल्यार तें कोणाक आड येवच्याक येना. जाल्यार आमगेले आतां डेफिशियन्सी म्हणटात न्ही, कसली उणीव आसा की म्हळ्यार संकल्प शक्ती आनी इच्छा शक्ती दोनूय ना आमगेले. आता तुम्ही विचार करून पळया, इच्छाशक्ती आसा तुमगे लागीं स्ट्रॉंग ना, स्ट्रॉंग गरजे ना. संकल्प कॅज्युअल आसा, करका म्हण आसा, हें करका म्हण आसा पळय, बट तो कॅज्युअल आसा, सिरियसनेस ना. संकल्प आसा म्हण जायना, ताजे मागशें लागता आमी सिरियसली परस्यू म्हणटा न्ही, तें परस्यू करता पडटा. सो त्या साधकांक दोन तुमी ताका तीव्र हें दिवंक म्हळ्यार एटेन्शन दिवका. एक म्हळ्यार संकल्प धड व्हरप आनी सेकंडली इच्छा, हांव करतलो, साध्य करतलो म्हणून. आनी ह्या दृश्टीन तुम कोणी येवं शकना. म्हणटा इफ यू हॅव डिसायडेड टू डू, नोबडी कॅन कम. आतां आड येवच कोण तुमगेलें मन मागीर पळय येता आमकां कोणी आडयलें केलें केलें. पयलीं आडयलें कोणें आमगेलें मन आडयलें. कितलें करका कितलें कर न्ही, कोण डिसायड केलें आमी केलें. बरें आतां आमकां पयलें स्टार्टींग लोकांनी अशें तशें पळय हांव कोणाक केर केलें. कोणें येवं शकना तुमकां, तें तुमी फॉर्म उरका. सो आजी देव तेगेले सेवक कोण कोणाक सिलेक्ट करून घेता, आयके म्हणटा तेन्ना. आनी कोणें तेगेले सेवक कोणाक सिलेक्ट केले देवान तो अदृश्टवंत. आनी तो योग पुरवका मेळना तो. तेगेले सेवक कोणाक पेरेंट दिवन तो तयार करता, तेगेले तितलो लकीयेस्ट मॅन आनी कोणें ना. म्हळ्यार थोडे लोकांल्या हातांत मात्र काम जाता पळय, पुरा काम करता तें करता, जाल्यार तांगेले कसली अपेक्षा आसा आनी कसली मनाक कमीपण आसा, इच्छा शक्ती ना तेगेले. देव कोणालें करूंक घेता की म्हळ्यार काम, कोणाक करची इंट्रस्ट तेगेलो करून घेता. सामर्थ्य बरो लोकांले आसा. आतां तुमगेलो प्रॉब्लम आसली इच्छा शक्ती आनी संकल्प शक्ती. आतां गेले म्हण हांव सांगना, तें ताका बॅकींग जाय पडटा कोणा गुरू दिलें हें पळय. ते प्रोबेबली ते स्ट्रॉंग आसा म्हूण घेवन म्हाका देवान सिलेक्ट केलें. आतां गुरुजीले इतले लोक येवंक गेले, मार्शल इतले लोक येवंक गेले, आनी हांव कांय आयकलें ना जी मार्शल आयले कोणे तरी तयार जाले. आसतलें हांव तशें म्हणना,
बट आमी आतां वयचे बरें एक अवलोकन केलें रे दिसून येना. आनी गुरुजील्यान आमकां प्रत्यक्ष गोत आसा आतां. गुरुजील्यान कोणें हें करता म्हणून हांव सांगू शकता. सो आतां कोणा दृश्टवंत पळया, 1000 लोक येवंक गेले, लक्षगट लोक येवंक गेले. जाणतो देवान कोणाकी एकल्याकच सिलेक्ट केलें. तो अभिमान आमकां येवं न्ही आतां, आमकां एकल्या सिलेक्ट केलें अशें हांव हें म्हणटा येवं न्ही. आनी ते वेरींग डिग्रीज परत लोकांक येता. आतां आमकां कशें हें काम करतना परत लोकांक घेवन वचपाक वयर न्ही. सगळ्यांक घेवन बसल्यार जायना. आतां तुमी कोण परफेक्ट आसा म्हाका सांगात. आसके कोण तो परफेक्ट आसके, तुगेलो मायनस आसके न्ही, तुगेलो आसके न्ही आसा. तर आमी कशें करता, एकलो धूर करची होड न्ही आतां. ताका खंय तेच म्हणटा ताणें करचें उरता न्ही मागीर. आतां आमगेलो प्रॉब्लम कसो परत फॉल्ट सोदता बशिल्लें हांगा. ताका ते फॉल्ट काण घेवन ते ताका अवेरनेस क्रिएट करता आनी तो मुखार वचपाचो प्रयत्न करता. आतां हांव तशें केलें आसलें तुमी इतलें मुखार येनाशिल्लें न्ही. हांव तेजे एटिट्यूड घेवन बशिल्लें आसलें. फॉल्टलेस आतां तुमी फॉल्ट आसा म्हूण हांगा आसात. परफेक्ट जाल्यार गुरुजी म्हणटा आनी हांगा तुमी येवच नाका, थंय बसून करा अशें कितें तरी म्हणटा. सो आतां तुमी हांगा तो कसो करता की म्हळ्यार हे लायनान तूं एकलो ऑर्डर दिवच्या वचनाका. म्हणून हांव केन्ना म्हणटा तुमी डायरेक्ट कशें म्हणटा प्रत्येकाक कसो दिसता हांव कसो कितें करता आसता म्हूण. ताका दिसता हांव कसो कितें म्हूण. आतां आपूण तें किचन एकलो आसा ती म्हणटा आपुणूच हें म्हणून हें म्हगेलें हें म्हणून. आतां ही रायट गेली ही दिसता म्हगेलें म्हूण. आतां ही खंय कितें करता तें म्हगेलें म्हूण. प्रॉब्लम कशें म्हळ्यार आमी मोठो घेवन वचका न्ही. पळय काम करचें कांय न्ही. आतां आमी तें काम तांगेलें कोण घेना जाल्यार चूक आमगेली. आतां काम करतना चूक आसा. तर चूक आशिल्लें तेन्ना आमी करेक्शन करून घेवन व्हरपा पडटा. आनी हें काम कशें म्हळ्यार एक दोग लोकांक देंवचें काम न्ही हें. हांगा कितलो जनबल आसा तितलें आमकां जाय पडटा. कितले लोक आसा तितले जाय पडटा. सो मॅक्झिमम लोकांक आमी व्हरपा पडटा. डिसिशन वेरी सिंपल. हो नाका तो नाका एक अवगुण जर घेतल्यार फाल्यां उठून लोकांक डिलीट करचो प्रश्न येता आमकां. पण तशें न्ही हांगा. म्हणून आमी एक 25% कॉन्ट्रिब्युशन आसा, 50% आसा तें काण घेवं काम. आनी ते 50 आशिल्लें ताणें 60% तागेलें जातकी पळोवप. आतां मस्त लोकांक तशें आसना. इनिशियली कसो नाशिल्लें तेन्ना आतां जस्ट जाती बिलिंगनेस आसा, जस्ट कॉन्ट्रिब्युशन आसा तशें आसा तें. आनी पयलें जर मिस्टेक काण बशिल्लें आसल्यार इतलें मुखार कोणी येनाशिल्लें. हें तुमी लक्षांत दवरून न्हू. तशें एक हें म्हणटालें शैली प्रकार तुमी काम करचें पडटा. सादी कलाकारी देवान कसन तरी आमकां एक योग दिला. म्हगेलें पोजिशन बेटर आसतलें बट तुमकां सुद्दां दिला न्ही तांतो सहभाग्य चान्स दिला. आनी हें करून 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 मागीर तुमी मागीर खंय तरी वता वताचें. हें एक जन्मांत सादू करून घेवचें न्ही. हें जायना म्हूण हांव सांगना. ती तीव्रता जावका. म्हण पळय इच्छा जर पॉवरफूल आसा बट इच्छा पॉवरफूल आसा की देवाली इच्छा जावका न्ही तें आसा. देवाली इच्छा गुरुली इच्छा तुमगेली इच्छा तें उठी एक जावका. आनी प्रत्येक लोक आसा इच्छा होय की न्ही. हांव तयार जावं हांव गुरू जावं म्हणजे जाता तें आतां म्हाका गेलें आसतना परत लोक जाय न्ही देवाल मनाना न्ही तें. पूण फायनली तें तुमकां पळोवपा पडटा. सो बेस्ट तुमकां अंडर दीस सर्कमस्टन्स कशें की म्हळ्यार तुमी कोणाक सोडून काम करचें प्रयत्न कर न्ही. लोक वट्ट घेवन वचका. आनी स्टील आय एम टेलिंग यू दॅट इज लॅकिंग. काय कोणा लेगीत म्हाका दिसताना हांगा इतलो परत सांगून इतलो परत कळटा की आज सांगता टुमॉरो द सेम थिंग इज बीन रिपिटेड. तें कारण इतलें कशें की हांव कशें की करता आसा तें श्रेश्ठ. इट इज माय हें म्हणटा न्ही किंगडम. हें म्हगेलें राज्य कोणें प्रवेश करचें ना अशें तुमगेलें एटिट्यूड आसल्यार तुमी वयर येनाचे. आमी कशें करता म्हणजे तुमी कितले लोकांक व्हरताचे आमी तें पळोवचें. हाव मेनी पीपल यू टेक अलॉंग विथ यू दॅट इज इम्पॉर्टंट. हाका सोडलें तागेलें फॉल्ट करून घेवन हाका वेटेच ना. सो आमी तें हान पासून काम करता न्ही. पळय एवरीथींग इज पुरा लोक तुमगेलें आयकत आसल्यार काम करचें कांय प्रॉब्लम ना तांकां. सो हें पुरा लोकांक घेवन तुमी काम करचें शिका. आदी जबाले अस्तित्व ಬಗ್ಗೆ ಮತ್ತು लोक क्वेश्चन करतले आसत. आसकी देवा पळयलें की पण ताका 3 दृश्टांत दितात इंडिकेशन. एक म्हळ्यार प्रत्यक्ष. थोडे लोक प्रत्यक्ष दिशिल्लो आसता देव.
ताकाने प्रमाण जावका म्हणना, ताका जावन साक्षी हें जावका म्हणना, बिकॉज यू हॅव सीन पर्सनली, हें प्रत्यक्ष. आतां म्हणटा हांव म्हगेल्या दोळ्यान पळोवन आयला म्हणटा की नाही कळ्ळां, आनी ताका साक्षी कसो थंय. आतां कोर्टाक गेले म्हणटा ती तूं पळयलें कितें म्हण, तो म्हणटा हांव पळयलें म्हणटा. सो डायरेक्ट विटनेस, ताका आनी कसो जावका म्हण. आतां उद्दी थंय लागलें घरा, वय की न्ही, तूं पळय वय, त्या घरा उद्दी लागला म्हणटा, बघ सांग नाका म्हणटा, पळोवन आयला म्हणून. हें प्रत्यक्ष जालें. प्रत्यक्ष म्हणल्यार वॉट यू हॅव सीन, प्रत्यक्ष तुमकां दिसून आयलें. कळ्ळें. प्रमाण म्हूण एक आसा, प्रमाण, प्रत्यक्ष प्रमाण. हाजेन तुमकां कळटा तें हय म्हूण. आतां उदाहरण जर घेतलेली, आमी ताजेर साक्षात्कार करून घेतला, कळटा तें आमकां, हें प्रमाण, ताका अनुभव मेळटा ताजो. आतां उदाहरण तुमकां बरें घेतलें आसलें, प्रमाणान गेलें थंय जालें, हें जालें, आनी देव तुमकां मुखार काम करता म्हूण तुमकां अनुभव येता, हें प्रमाण ताका. ताका आनी कोणाक विचारका म्हणना. बट हें प्रूव करचें डिफिकल्ट आसा. सेकंड आसा न्ही, तें प्रूव करचें डिफिकल्ट आसा. आनी एक थर्ड, अनुमान म्हणटा तें. अनुमान, अनुमान म्हळ्यार एक म्हणटात की आतां थंय कसून तरी एक वतान आमकां वाचन येता, कारण की हांगा प्राणी कुसून पडले आसतले, मौन पडले म्हणटात न्ही की न्ही. तुमकां खंय पळयलें ना ताका, पळयलें काय ना. हां, आतां खंय की रांदप करतना प्रमाण येता, खंय की तें स्वीट करता आसता. तुमी तशें पळयलें बॉम्बे तो विले पार्ले ग्लुकोज बिस्कीट फॅक्टरी आशिल्ली. ट्रेनार येता वचून तुमकां थंय ग्लुकोज फॅक्टरीचे तें आसा न्ही, तो गोत आसता बॉम्बे आसतना परत गोत आसता. तशेंच ताका थोडें थोडें मेल्लें आसता थंय वताना. आतां आमी हांगा वता खंय तें बुक्स दिवपाक नर्सा वाटत्या वाटे पुरा तुमकां तें मोलेस्टीस शुगर, आतां क्रशिंग सिजन न्ही, पुरा स्मेल येता ताजें. तें सांगता म्हणून आमकां दिसना ती शुगर फॅक्टरी, आमी कसो म्हणटा की म्हळ्यार शुगर फॅक्टरी आसा म्हूण. सो आतां आनीक उदाहरण जर घेतलें, धुवर आयलें, तुमकां कसो म्हणटा खंय उज्ज लागला म्हूण. उज्ज पळयना, बट तुमी धुवराक सांगता की हें अनुमान. आतां एक वेळ आमी जिवनान कशें म्हणटा म्हळ्यार, हें मरे हें देवालो खेळ हो, पळयलें ना हांवें कळ्ळें, हें जावचें न्ही थंय, गूण जावचें न्ही. आनी कसो न्ही कळ्ळें, थंय जालें म्हळ्यार कसो म्हणटा तुमी, तुमकां कांय पळयलें ना देवाक, अनुभव ना जाल्यार आमकां म्हणटा की कित्याक डॉक्टरान जायना म्हळें, आनी आमकां विश्वास ना. थंय म्हटलं तो मनशाक विश्वास नाशिल्लो तो उरतलो म्हूण, जाल्यार उरला तो. ताणें कशें जाता म्हळ्यार हें अनुमान. सो ताका अनुमान एक पावरफूल, दो सायंटिफिकली तुमकां तें क्वेश्चनिंगाक स्कोप आसा अनुमान, हय की न्ही. आनी ह्या पॉयंटार गेले लोक तुमकां एग्री करना, ते अटॅक करतात. बरें तुका तशें मस्त दिसता, तूं कल्पना करता, तशें म्हण असं म्हण सांगता तशें म्हणटलें आसत. आतां प्रमाण म्हणल्यार तुमी स्ट्रॉंग आसताची. एक वेळ कशें जातला अनुमानान ताणें तो पावरफूल उलयल्यार तुमकां डावट येता, हय की म्हण, हांवें सांगिल्लें करेक्ट की म्हण. वगवेगीचे आमी देव आसा म्हणे आनी कसो जाल्यार हें बरें तूं त्रास जाता तशें आमकां देव पराचेर आसल्यार कसो जाल्यार त्रास म्हूण तें खंयशें दिसता, वीक मायंड आसल्यार खंयशें दिसता. थंय अनुमान आतां आमी अशें जालें कळ्ळें. आतां पुलीस डिपार्टमेंट घेतल्यार तुमी ते फिंगर प्रिंट, फुटप्रिंटार सुद्दां काडटा की ना तांणी. आनी आमी कोण म्हणटा गाय कशी आयली म्हणून, ते हेजे पळोवन येता आमी अशीच्यान ती गाय आयल्या म्हणून. टायर मार्क आमकां कोण म्हणटा, हां पळय रात्री कार येवन गेले हांगा, टूर करून गेले, टायर मार्क आसा, तशें पळय अनुमान. दो यू हॅव नॉट सीन, फ्रॉम दीस यू कॅन मेक आउट. सो प्रत्येक लोक तागेले इश्ट देवता कुलदेवता आराधन करता आसत. आनी आमी एक तत्वार फिक्स जावंक म्हणून परंपरे देखून आमकां कुलदेवता म्हणून एक आराधन पद्दत आसता आमकां. थोडो इश्ट देवता म्हणटा, थोडो कुलदेव म्हणून गोत्तूर ना, तो खंयचे एक देव करता तें व्हड न्ही. बट फायनली हांगा कसं डिफरन्सिएशन ना. स्टार्ट करतना खंय तरी करता म्हणून एक करचें तें, मागीर तें परत देव एकूच. आमीच हांगा डिफरन्स करून घेवचें. आतां म्हणटा पळय हांगा बगीचे काँग्रेस बीजेप म्हणटा तें परत एकटें तें खांदार खांदार काम तें परत चापून मुट्टी करता, तागेलें काम तो करता, तागेलें काम हांगा करता. हांगा मात्र आमगेलें जर आसा
तशी देव पळय एकच ते भायर कसं सांगल्यान तूं डिफरन्स आसलो तरी फरक ना. आनी केन्ना आमी कुलदेवताल आराधन की एक देवताल खंयचे एक आराधन करताची त्या देवाल प्रेरण कसं जाता तें शाश्वत. आमी केलं आराधने देवाल मुखांतर इंट्युशन कसं जाता प्रेरणा तें शाश्वत. आतां दुसरें एग्जांपल घेवचें म्हगेलें एग्जांपल आसा न्ही. त्या टायमार परत देवान प्रेरण दिलें आनी तें शाश्वत जावन उरलें आतां. आनी तो योग मस्त लोकांक मेळना तो. देवाल मन कशें म्हळ्यार देवाल ओपन आसा फॉर लोकांक जायते खरेंच लोकांक म्हणून बट लोकांक नाका. हांव काल तेंच म्हणटा आशिल्लो लास्ट शिर्डी साईबाबान कसं म्हणलें म्हळ्यार हांव पोरला लोकांक दिवचा बसला कोण घेतल नाच ते परत लौकीक प्रॉब्लेम घेवन येता सिवाय हें कोणाका नाका. देव आनी ज्ञान कोणाका नाका. हें आयचें न्ही. आतां शिर्डी साहेब म्हळ्यार म्हाका दिसता की 150 वर्स म्हाका होता 1950 कितके आसता हय 1945 कितके आसा. ताजे कितें म्हाका केलें वेद व्यास 5 वर्सां पयलीं 5000 वर्स अशें म्हणटा महाभारत पिरियड. तेन्ना म्हणटा म्हगेलें आयकता कोण आयकनाच म्हूण. ही वृत्ती आदी न्ही. आमी 5000 वयर पळयताय. 800 वर्सां पयलीं घेतलें ज्ञानेश्वर. आतां ज्ञानेश्वर पुराय वचून थंय घोळी लेगीत समाधीला बोर आतां गेले समाधी लागीं वचून बंद करताचे. तेन्ना यू मे बी सरप्रायज ज्ञानेश्वर प्रवचन केन्ना करता 5 लोक बसनाशिल्ले. इतले 4-5 लोक. आनी ताणें केन्ना समाधी घेतली परत वचून थंय भजन करचें सगळं प्रदक्षिण करचें करताय. जिवंत आशिल्ले तेन्ना कोण ताका विशेश महत्व दिलें. सो कुलदेवता प्रेरणा कसं जाता तें शाश्वत आसता. आनी ती प्रेरणा शक्ती म्हणजे ती प्रेरणा गुरूक जाता भक्तांक जाता कोण शिश्याक जाता ते मुखांतर ते काम करता आसा. सात कुलदेवच कोणाक सिलेक्ट करता कोणाक सजेस्ट करता की कोण गुरू सिलेक्ट करचें तो रियल आसता. आनी आमगेलो गुरू म्हण अशें प्रसिद्ध प्रचार ना जाले तकी मार्शेन म्हाका सांगेल हांव मातसो वेळ तुमकां कोट केलें की तेणें नांव म्हाका कशें दाखयलें म्हूण. आतां थंय अणभव येता कसं की म्हळ्यार माणसांनी तेन्ना दाखयले नंतर आनी तो अनक्वेश्चनेबल. हावस केन्ना आमकां रॉंग खातीर हें करना. कोण केल्लें आसा एग्जांपल आसा हांव वचून रॉंग मार्गदर्शन केलें कोणाक केलें. सो हें वाजले नंतर आयचे विचार म्हाका अशी कल्पना येता की मस्त लोकांक तेन्ना गुरुजी म्हूण तांकां अशें एक दृश्टीन पळयलें ना ताणें खाली एक ज्योतिश प्रॉब्लम सॉल्व करता जाल्यार आमकां कसं की एक दिसता आशिल्लें बियॉन्ड दीस म्हूण खाली ज्योतिश न्ही. मोस्ट ऑफ द पीपल ज्योतिश म्हणून गेले थंय म्हळ्यार व्यवहार म्हणून गेले आनी थोडे लोक आध्यात्म दृश्टीन गेले. ऑफकोर्स मनीस म्हणून तो प्रॉब्लम आसा. इवन वी हॅड प्रॉब्लम ना म्हणना जाल्यार आमकां मागीर प्रॉब्लम मेन जालें ना आमकां. मेन कसं जालें म्हळ्यार देव. सो त्या सिच्युएशनार म्हापसा देवीन प्रेरणा करून घेवन थंय पटयलें म्हाका. हजारच कसं की म्हळ्यार देवान करेक्ट पॉयंटार म्हाका व्हरून घाल म्हूण. हांव केन्ना म्हणचें आशिल्लें की म्हापशान म्हाका योग्य स्थानार व्हरून घाल म्हूण. आनी ह्या बद्दल म्हगेले की शब्द ना तुगेले एक कसं एक ऋण म्हणटा पळय ते खंयचे शब्दान आनी खंयचे दारी म्हणून एक दिसता आमकां की आनीक कशें देवालें हें करचें वाडोवचें हें एक वेचवतीन दिसता की आमी करचें म्हणून जाता की कसं न्ही की आमी चूक करता की एक फिलींग येता. सो देवान तें शाश्वत दिलें. निज गुरू म्हाका प्राप्त करून दिलें आनी निज गुरू आराधन केलें निमित्त हांगा घेवन पावता साध्य जालें. ह्या पॉयंट हांव तुमकां सांगता की म्हळ्यार निज गुरू सोडून तुमी कोणा आराधन करता पळया थंय कसं जाता म्हळ्यार तागेलें कसलें मेळना तुमकां. तुमगेलें पुण्य थंय वता. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट लक्षांत दवरा. रायट टायप ऑफ गुरू मेळना जाल्यार तागेलें कर्म तुमकां येता कर्म दोश आनी तुमगेलें पुण्य थंय वता. डबल लॉस तुमकां. अशें गेलें आनी तागेलें तुमकां आयलें.
म्हणून आता देवान तुमकां ते एक व्हड उपकार केला तुमगे वयर खंय खंय म्हळ्यार थंय सरकूंक घालना तुमकां. आतां मस्त लोक पळय काण घेवचे तांकां कसलें ना. चान्स तागेले पयस करून घेता तें करून घेता आनी अंडरजर्विंग आसा पळय सो तागेलें परत साध्य करून घेता. तुमकां बेनिफीट कसं काय ना जय म्हणलें इतलें जायना तुमकां. स्वामी महाराज की जय म्हणटा बसचे तुमी. आतां स्वामी महाराज जय म्हणून कसं मेळना सांगा तुमी कोणाक कसं मेळ्ळें की जय जयकार घालता बस इतलें काम तेंगेलें. जाल्यार आमकां तशें न्ही जय म्हणनाशी पुरा मेळ्ळें देवान परत प्राप्त करून दिलें. सो निज गुरू जर मेळनाशी कोण कोण तो गुरू म्हळ्यार पात्र कोणा ना तागेले जाल्यार तुमी आराधना सेवा जर केल्यार प्राप्त कशें ना उंदा काण घेतात तुमी. आनीक आमचो आतां गुरू मंत्र गुरू जप पुरा म्हणटा गुरू मुखांतर घेवंक आम असल गुरू मुखांतर तुमी मंत्र घेतल्यार तागेलें कर्म ते मंत्रा वटून तुमकां येवन बागता. म्हणून गुरुमंत्र म्हणून ताजे मार्क्स पडच्यान. आतां हांव दिले नंतर आयल की ना करूंक दोश की ना. उदाहरण हांवें चोरी करून की आनी लोकांक चीट करून पयस कमोवन तुमकां अन्न घालें. तुमी खावचें अन्न न्ही तें म्हगेलें पाप आसा पळय तें तांत वता. म्हण थंय परत खंय खंय वतना घेवं नाका म्हण आमी तशें जायना कारण आनीक खावया म्हण बरी टेस्ट आसा म्हण तें आनीक खाल्लें आसा पळय तें भारी म्हारग बसता. तशेंच ह्या गुरू लागीं तो रियल गुरू जर ना जाल्यार ती कोणें आसूं तो मंत्र जर दिता तागेलें कर्म आड येता आनी थंय फलप्रदायक जायना. तो मंत्र तागेलें सिद्ध जायना तुमकां. आतां मसलो कारण मुगेलें म्हणलें आसा ताणें हें कर म्हण सांगलें कांय जालें ना म्हण जावंक आशिल्लें न्ही म्हणटा भटान तें सांगलें हें सांगलें म्हण आमकां एक व्हड हांसूं येता. भटान कर म्हळें तें कर म्हळें करा म्हण तें भटाल जर ध्यान जर आसल्यार तें भटाल प्रमाण करता न्ही तुमी. आमकां खंय जाता की म्हळ्यार हें कसर म्हण आमकां गोत उरता आनी एनीवे आनी भटान म्हाका म्हणलें आसा हांव मातशें सांगलें म्हाका ताका जालें ना जावचें कशें तें तुगेलें कर्म दोश आसना. केन्ना कर्म क्लियर जाता तेन्ना तें सांगिल्ल्याक वेट पडटा. मंत्र दिल्यार ताका कसं तरी सार्थक जाता. कांय ना अशें मंत्र दिता बसल्यार ताजो उपयोग कोणाक ना. सो मनशाक जागृत अवस्था निद्रा अवस्था सुसुप्ती हें पुरो आसता. मेनली 3 अवस्था म्हणटा ती. निद्रा म्हळ्यार न्हीद काडची. जागृत म्हळ्यार यार आतां आसा पळय जागृत. सुसुप्त म्हळ्यार न्हिदेंतल्यान तो डीपाक वता ट्रान्स म्हणटात आमी तेन्ना. सो जागृत अवस्था केन्ना आसता मनशाक ताका पुरो इंडिकेशन जाता आनी सुसुप्तींत हायर लेवलार जाता. दुबे विचार पुरो सुसुप्तींत जाता आनी जागृत अवस्थेंतल्यान तुमकां थोडें पुरा इंडिकेशन जाता. सो आज बिईंग बॉर्न एज ए ह्युमन बिईंग तांचो विशेशता ब्राह्मण म्हणून कोण म्हणून घेता. आतां कितले पर्यंत ब्राह्मण तें वेगळें. प्रत्येक ब्राह्मण म्हणटा. इन रियल सेन्स कोणी एक ब्राह्मण ना. ब्राह्मण म्हळ्यार व्याख्या गोत आसता तुमकां ब्रह्मज्ञान कोण आसा तो ब्राह्मण. आतां ब्राह्मणाला असेल कसं वेद ज्ञान ब्रह्मज्ञान न्ही. आनी वेद ज्ञान प्रापंचीक हाका पुरो अडना तें. आध्यात्मीक दृश्टीन उपयोग ना म्हण उपयोग आसा जाल्यार हाजे वेद ज्ञान खंय उपयोग जाता आसा म्हळ्यार व्यवहाराक उपयोग जाता आसाचे. सो ब्राह्मणान आज कसं करता म्हळ्यार सांजे त्रिकाल म्हणटा ती वेद पठण करता अभ्यास करता. कितले ब्राह्मण पठण करतात पळयात. खंयचे तरी एक ब्राह्मण घेवन या सांजे वेद पठण करता कोण आसा पळया. तर थोडे नाका आशिल्ले पंचायतीक घेवच्या टायम आसना गेले. पळयलें प्रत्येक एवरेज ब्राह्मण घेतल्यार आशिल्लें काम ताका 1.5-2 तास तितलें. बाकी कसं ना मागीर परत कसं घुसकें असलेंच परत तागेलें उलोवचें हागेलें उलोवचें तागेलें काण घेवचें हें काण घेवचें. आनी समटायम्स हागेल्या घरांत जाता म्हूण हाका गोत उरना भटाक गोत उरता. हागेल्या घरचे विशयाक गोत उरना जाल्यार भटाक गोत उरता. तसले भट सुद्दां आसा ती पोला पंचायतीक मान घेवन तांकां खंय जाता म्हळ्यार हाका उपयोग ना ताका उपयोग ना.
सो तुम्ही आता असेल टाईम आहे तर बरं कसं कर काय की म्हणाली असं पला पंचायतीतून बाहेर या अंत कसं कर का मस्त पंचायतीतून त्यांच्यानं उठून वचून सोड का अंत अनेक उपाय असतो तुमका ते तुम्ही आध्यात्मिक स्टार्ट करून धावून होता तर बेस्ट उपाय कोणाचं कुठे तुम्ही कसं लागतं ताका आध्यात्मिक इंटरेस्ट सुरू ना तुम्ही आत्मारे कसं देवाल बघी सांग भागवत बदलाय की कसं तरी वाद म्हणून विचार कळणे तर हो गोर गाड सोडता वेळ झाला होता म्हणतो अनवॉन्टेड एलिमेंट तुमकां दूर करता हो एक बेस्ट उपाय साधी प्रपंचान तो शाश्वत म्हणले एकच त्या म्हणतात आम्ही देव रेस्ट ऑल कसं दिसतं पळते अशाश्वत ताचे फेरी भरभस दवर नाका इन्क्लुडिंग तुमगेलो देह देह परत शाश्वत नाही आमगेले देह केन्ना शाश्वत नाही इतराल देह शाश्वत आस की ना सो ताजे वयर तुमी भरभस दवर नाकाची विश्वास दवर नाकाची विश्वास दवर त्यातले एक दवरा खंयचे ते दिसना जाल्यार कठीण आसा अशी दिसेल मनशार आमी विश्वास दवरनाची आनी दिसना जाल्यार मनशावर कोण दवरता विश्वास ना समटायम्स आसा दिस मनशान म्हणून तो आयकात विश्वास दवरता देवाल एक मदत खंयचो दिसना सो सहज सुसहज प्रमाणे आमकां ते विश्वास देवा वयरी येना जाल्यार आमी ते विश्वास देवा वयरी वाडोवन घेवका खाली आसतलो आसकी असं बरं घेऊन बसेन असं म्हणून वच्चें देवास म्हणून वच्चें आतां आमी तशें गेला मे बी पळयलें नासतलें की आतां मसलो लोकांनी म्हणल्यार तो अनुभव नासतलो जाल्यार ते की आस म्हणून वच्चें सो तशें कशें करा तुमी अनुभव हे असो ना असो कडणे आस म्हणून केल्यार लॉस ना न्ही तुमकां लॉस असं म्हणून केल्यार लॉस आसता काय ना वय की नाही ना म्हण केल्यार लॉस आसतलो ना म्हळ्यार कारण की आशिल्लो असलो प्रॉब्लेम नाही तुमकां असं म्हणून गेलें ना जाल्यार की तुमकां प्रॉब्लेम ना असं म्हणून वच्चें आशिल्लो भंय तांचो कांय डावट ना मातशें एक तुमकां उदाहरण दिल्लें आसा तें कशें अननोइंगली तुमकां देव आसा म्हणलें प्रज्ञास मसलो लोकांक हांव एक दोन एग्जाम्पल केन्ना कोट करता म्हगेलो टेकलो आशिल्लो तो चार्टर्ड अकावंटंट ते देवाल गिवाल कसं ना तागेले उलयत देवाल म्हळ्यार कोप येता तशें उलयलें उलयत म्हणालो कारण की देवान म्हाका हें केलें म्हण हांव CA जाला जाल्यार हॉटला ग्लास कडकेचो आतां देवान ना म्हणलें म्हण वगैरे आप म्हणालो मात तुका मारचा आयलो म्हाका त्या सांगितलें नंतर मारचा आयलो मारचा अशें न्ही तो कोप आयलो अनोइंगली म्हणून ताणें अनोइंगली कसं म्हणून म्हळ्यार कारण की देवान एक हें केलें म्हण हांव म्हाजी हे स्टेजीर पावलो बाकी वेळार देवाल उलयलें जायना ताका तो म्हण कसं कुसकी अनकॉन्शियसली तो उलयता आसा कॉन्शियसली न्ही कॉन्शियसली विचार ना म्हणटा देव सेकंड एक्झाम्पल हांव तुमकां दृश्टांत सांगलें एक भारी एक प्रवचन दिलें तशें तुमी देव घेवन बसला अशें तशें म्हण भारी सुंदर उलयलो तो कळ्ळें पयलीं मनशाचे प्रयत्ना बरे आसा अशें करका तशें करका पळय आतां मनुश्य चंद्रलोका वचून येता हांगा वचून येता हें शोध कोण केलें ताका भारी हागेले आनी आयकूं का म्हण भारी छंद उलयता म्हण म्हापशी गेलो आनी तागेलें ज्ञान घेवका म्हण गेलो मागीर घरा गेलो तो हातपाय धुलता हातपाय धुवन एक देव पेटयलो देव आनी म्हळें तें तूं कसं तें केलें म्हण देवा देव तूं इतलो लेक्चर दिलें ना म्हण कळ्ळें हाका कळ्ळें हो सांगचें का बट भितर हाका आस म्हण आनी सेलिब्रेटरी केलें ना ताका एक भंय आसा कळ्ळें तो कसो म्हणलो तें खंय तरी आसलें मरे म्हण तागेलो हुसा बरें नाका आमकां खंय तरी आसलें ना म्हण सुलभ खंय तरी आसलें कडल्यार आमकां मारतलें तें म्हूण तें भंय आसा लोकांक सादी हें तुमी पक्कात दवरता की आस म्हणून वचा खंय तरी आसल्या म्हूण न्ही म्हण ताका म्हणटा एक वेळा प्रारब्ध आमगेलें क्षीण जालें शिवाय तें रिजल्ट मेळना आमकां ते आमी प्रारब्ध क्षीण जावं पसून वाट लागता उरका म्हण ती हें म्हणटा न्ही ते पक्षी ते स्वाती नक्षत्र पावस पडता वचपा तशी ती पळयता वच खंय तशें आमी तें निरीक्षण करता बसता येवं पसून म्हण भगवत कृपा म्हण तें वारें पावस येवं पसून वेट करता एका वेळ कुडलें मेळटा आमकां कुडलें येता एका वेळार जायना तें
पेशन्स जावकान तो प्रत्येकान तो जिवनान तो मेन कसं की म्हणाली ताळणे पेशन्स टॉलरन्स म्हणटा न्ही ताजेर तुमी हें वचका. सो प्रार्थना करता तुमी समटायम्स प्रार्थना करता तुमगे लागीं नंबिका म्हणटा न्ही फेथ ना विश्वास ना. सो प्रार्थना कसं करता म्हळ्यार ही प्रार्थना पावता म्हण हाजेर करा तुमी. कशें करा मागीर प्रार्थना स्विकार करता ही पावता. सो नंबिकेन प्रार्थना करता कशें करता विश्वासान. आनी सेकंडली प्रार्थनेंत नंबिका उरका. पळय कशें मध्ये आसा नंबिकेन करचें कळ्ळें आनी केल्ले प्रार्थनेन तुमकां विश्वास उरका की हें फल मेळटा म्हूण. तशें विचार दोनूय ना आमगे लागीं अशें कितें तुमगे लागीं वचून राबता कळ्ळें म्हणून विश्वास ना ताका. विश्वासाचेर आतां खंय वचनाशिल्लो तो हांगा वचून बुचाले तें सांगता माणसाला सांगू न्हू बुचायला वचून आतां माणसाला जेन्ना भूत कसं करता भूत काय स्वतंत्र नाही न्ही बरें आनी केल्यार मारुतीला गेलो तेच सांगून आयलो कळ्ळें. एकल्यार सांगला पुरो हांगा सुप्रीम कमांडर आसा न्ही माणसं सुप्रीम न्ही की विष्णू सुप्रीम कोण ईश्वर सांगता सुप्रीम. सो बापायला सांगलें पळय लोकां सांगता बसका म्हूण ना यजमानाला आमी सांगलें जाल्यार आमकां नंबिका ना. तेंगेले गेले कडेन हें सांगता कळ्ळें गणपतीला सांगलें तेगेले कळ्ळें पुरा देव हांसता तेगेले खेळ पळोवन कळ्ळें. थंय वचून हांगा आयलो हांगा मोस करून मुगेलो मागता आयला तें तशें करून थंय मोस केला ताणें अशें दीस म्हण थंय दी न्ही हांगा आयला. सो तशें करनाका तुमी एकाच दर म्हणटा की एकच मना धडी मना म्हणटात एकच उचार वचा तुमी. आनी अशें मार्शलाचो तत्व धरून घेवन कोण फेल जाल्यार तुमी एकला घेवन नये कोणाय हाडून दाखय तुमी कळ्ळें. फेल जालें म्हण हांवें केलो समना हांव कोण फेल जाला म्हणटा तो समना तो. आतां म्हाका जर मेळ्ळें तुमकां कशें मेळ्ळें ह्या दृश्टीन तुमी देवाला प्रार्थना दवरा. सो प्रार्थनेन विश्वास उरका आनी विश्वासान तुमी प्रार्थना करता तेन्ना कसो जाल्यार रिजल्ट मेळना पळोवया आमी. हें बट दोनूय आमगे लागीं ना. आतां म्हणटा हें दोनूय जर कॉम्बिनेशन आसा इम्पॉसिबल आशिल्लें पॉसिबल जाता मग खंय जाता इम्पॉसिबल आशिल्लें पळय तें पॉसिबल जाता खंयचें नंबिकेन प्रार्थना करता आनी प्रार्थनेंत नंबीक उरता. खंयचे तरी एक लॅकिंग आसल्यार रिजल्ट लेट जाता आमकां. दोनूय आसून तुमी प्रार्थना करा डेफिनेटली तुमकां तें मेळटा. सो आजी जिवनाचें एक व्हड आमकां पार्ट कसं की म्हळ्यार विश्वास. संबंध प्रपंच विश्वास बरी चलता आसा पार्टनरशीप घराचें रिलेशन आवसो बापूसो की चेडू भाव भाव परत विश्वासाचेर चलता देवाले तशींची जिवनांत आमकां एक व्हड पार्ट तो म्हळ्यार देवालो विश्वास केन्ना तुमकां फेल जायना हें पक्का उरता तुमकां. प्रापंचीक लोकां वयर दवरलो विश्वास फेल जावंक शकता जाला मस्त वेळा जाल्यार देवा वयर दवरलो विश्वास केन्ना फेल जायनी आनी मुखार तें सुद्दां जायना. सो ताजे वरवीं आमकां गुरू आशिर्वाद सुद्दां जावका खंय जावका आमकां ताजे गुरू कृपा गुरू आशिर्वाद जावका. आनी ते गुरू आशिर्वाद म्हणटा आमकां कवच म्हणटाचे आर्मर तें रक्षण तें आमकां अभेद्य कोणाक भेद करचें ना तें जर गुरू रक्षण नोबडी कॅन टच हिम. सो त्या प्रकार आमी गुरू सेव करून गुरू रक्षण एक पात्र जावका गुरू कवच आमी धारण करता गुरू कृपा म्हणटा तें कवच आमकां तें आमी धारण करता. सो देवान हें पुरो सृश्ट केलें इतलें लोकां सृश्ट केलें हांव कांय केलें तूं केलें वेना. आतां आमकां आमगेलो आवस बापूसून सृश्ट करचा पुरो ताका गेलो आवस बापूसून हाकान गेलो बापूसून. बट कॉमन फॅक्टर कोण आसा देव. सर्वाल सृष्टी करता कोण देव. सर्वाल सृष्टी करता सर्व वस्तू देवान सृश्ट केले निमित्त कोणाक हीन दृश्टीन पळोवंक नाका तुमी कळ्ळें करा हीन दृश्टीन कोणाक पळोवंक नाका. तेन्ना प्रश्न कशें येता की म्हळ्यार खंयच्या प्रकार रिच एंड पुवर हे धर्म त्या धर्म हे जाती त्या जाती स्त्री पुरुष बाल वृद्ध हे खंयचें कन्सिडरेशन येना. सो ऑल इज गॉड्स क्रिएशन पुरो कशें देवालें देवान केन्ना क्रिएट केलें तुमकां रायट ना तागेलें बघ उलोवच्याक.
दबानकान क्रिएट केलें तुमकां रायट ना की ताका डावन करचें. जबाल क्रिएशन आशिल्लें निमित्त आमी सर्वांक मेळना फस्ट तेंचे मेळ्ळें आसा. देवान पुरा कसलगी खातीर एक हांवें पुरा केल्या पयलीं. मागीर कशें आसा लायफान तें एडजस्टमेंट. कोण कितलें समाधान एडजस्टमेंट करता तो मुखार वता आनी सांगता बसता तागे लागीं तो सांगता बसता ताणें हें कॉम्प्रोमायज कोण कोण मुखार वता एडजस्टमेंट कोण तो मुखार वता. आनी आमी केलें तशेंच आमी एडजस्टमेंट कॉम्प्रोमायज करून गेले. तो हांव कसं करता घेवन बशिल्लो नाशिल्लो. ताजे निमित्त हांव एक शिकताशिल्लो थंय गेल्यार की हांव पळोवचें आशिल्लें तागेले ते गूण विच हांव नोटेड. थंय गेले ना म्हणून म्हाका कळटशिल्लें हांव तशें तें पुरा. सो तशें तुमी हें एटिट्यूडार साधन करता. तागेलें तुमी हें बरें करता बसल्यार यू वील नेवर कम अप. पूण तागेलें तुमकां लायफ परत तांतू वता. ताणें कितलें मिस्टेक केलें हांवें कितलें मिस्टेक केलें तो कसं करता हो कसं करता म्हणून. इन द प्रोसेस हांवें कसं करता हो विसरता. सो तुमी कसं करपाचो कॉन्सन्ट्रेट करा विसर नाका ती. आनी दुसऱ्याले अकावंट दवरची बंद करा. मस्कड खंय जाता पळय गुरुले आशिल्ले पळय मेळटा पळय खंय उलयता तागेले चुकी हागेले चुकी. आतां हांगा गोतना म्हाका तुमगेले कितलें जाता म्हणून कितलें उलयता म्हणून. आनी म्हाका दिसता हें जाता कशें जालें की म्हळ्यार थंय तें हांगा चलता न्ही तें मे बी वेरींग डिग्रीज. पळय अध्यात्म उलयता म्हणून म्हाका कांय दिसना तुमी. खाली असून घटण जाल्लें तें अध्यात्म जायना तें. आतां इन डेप्थ कितलें उलयता तुमी कशें करता तें कसं करता कसं प्राप्त जालें तें कितलें उलयता हाजेर हें डिपेंड जावन आसता. म्हळ्यार म्हगेलें ऑब्जर्वेशन पळयलें थंय डीप कोण उलयना तशें डीप आनी तें मातशें गेलें ना तें. जनरल उलोवचें बरें काल भजन लायक जालें हें लायक जालें तें स्ट्रिक्टली सांगता येना तें. आतां तुमी उलोवचें आतां ताजे निमित्त इफेक्ट जावका. भजन लायक जालें म्हणटा इफेक्ट कसं जायना ताजेर. आतां आमी उलयलें इफेक्ट जाता केन्ना तें जाता केन्ना तशें तुमगेलें तें स्टायल येवपा. म्हण आतां 20 वर्स 25 वर्स बंद पयलीं घांटल्यार कसं जायना तांतू कळ्ळें कित्याक ताकाच कसं कळना न्ही. आतां म्हगेलें कसं हांव तुमकां कसं दिवचें म्हण आमी पयलीं तें प्राप्त करून घेवका. प्राप्त केलें तें दुसऱ्या दिवचा आमी प्रयत्न करता. आज एक दुर्भाग्य कसं की म्हळ्यार आमी लोकांक एक कावंट करता बशें लोकांक वायट जावचें म्हणून एक कळ येता ताका कशें जावं तशें हांव अशें म्हण मनांत सोवता आमी की तागेले बगे एक कमेंट करताचें तें परत कर न्ही. वी आर नो बडी टू कमेंट. आमी कोणूय न्ही तागेले बद्दल उलयताले. तें कसं आसा देव पळोवन घेता तागेलें. आमी धर्म लायला आमी तुमकां सांगलेलें आसा. चार लोक मेळून चोरी करताचे. कळ्ळें आयले दोड घेवन युद्धेश लायक हो कोण तो शुद्र म्हणटा. ताका नॉमिनल पनिशमेंट दिवन ताणें ज्ञान ना न्ही ताका. आतां पळय ज्ञान सान चेडूं मरे ताका करनाका कळ्ळें. एक म्हणटा पिवन आसता ताका कसलें हें कळना ताका हें करनाका म्हणटा पिलाचो समना तो. आनी दुसरो कोण फर्स्ट शुद्ध तो वेश्य आसता वाणी व्यापारी ताका शिकत ज्ञान बेटर आसता आमगेलें सिस्टमान हाका पनिशमेंट जास्त दिता. कळ्ळें. थर्ड तूं कोण क्षत्रीय म्हणटा म्हळ्यार रक्षण करतलो. रक्षण करतलो अशें करता म्हळ्यार कळ्ळें ताका कोप येता युधिष्ठिराक धर्मरायाक ताका जास्त पनिशमेंट दिता. मागीर आनी एक लायलो हो ब्राह्मण म्हणालो तो बी चोर आशिल्लो ताका सोडा म्हणालो. आश्चर्य जालें की हांकां पनिशमेंट दिवन तो म्हणटा हाका सोड म्हण. संदेश काय म्हणटा ताका देव पळयतालो म्हण. ब्राह्मणाक पनिशमेंट कोण दिता देव दिता म्हण ताका राज्यान दिवका म्हणना. तशें आतां कशें जालें म्हळ्यार ब्राह्मणाक भंय ना जालें कारण तें मुखार पनिशमेंट देव दिता म्हण ताका कल्पना ना म्हण तो सादो कोणाक कॅर करना. हे तीन अशे लोक तागेले येवन ताका म्हणटा नमस्कार गिरकार म्हणटा न्ही तो कसं की लोकून सोडटा म्हण ताका म्हणटा की अपात्रीक जर रिस्पेक्ट मेळटा अपात्रीक जर ताका कसं तरी मर्यादा हें पळय मेळटा तो कसं की लोकून बसता. आनी सर्वसाधारण हीच परिस्थिती आसा. पात्रच कोणाक ना तांकां पुराय मर्यादा हें पळय मेळ्ळें आसा. आनी एकल्या गुंगीन तो आसता की आमी सर्वज्ञ म्हूण आमगेलें ज्ञान आसा. आमी महाराष्ट्रांत पळय गुरुजी म्हणटा भटाक हय भटाक गुरुजी म्हणटा ते भट म्हणनात ते गुरुजी म्हणटा ते.
ते आनीक चडटात तांकां. हळ्ळे गिळ्ळे आसा पळय ते महाराष्ट्र इनोसंट न्ही हळ्ळे लोक. जाल्यार हे तसं एक प्रकार फिलिंग गौरव भावना ते आमगेले हांगा येवनय ते येदोळ म्हणल्या वरी आमी कोणी न्ही हांगा. वी आर जस्ट एट द लोवेस्ट लेवल म्हणटा न्ही. देवा मुखार आमी कोणी न्ही. साजी आमी आशा आकांक्षा म्हणटा न्ही ताच्यान पुरा बाधीत पिडीत जाल्ले आसाची ते आमगेले पुरा अनलिमिटेड आसा. ताका एक काउंट ना ते आमी रिड्यूस करता. हॅव लिमिटेड डिजायर्स म्हणटात कसले लिमिटेड डिजायर्स अँड लिमिटेड एम्बिशन्स. सो जास्त तुम्ही डिजायर्स अँड एम्बिशन घेऊन बसनाकाची. ट्राय टू मिनिमायज इट. तुम्ही खाली आकांक्षा अशें केलें म्हणून कांय मेळना तुमकां. आतां एक अशें विचार केलो एक 100 केदे आसतले तुमी. एक जस्ट एक एग्जांपल कितले जाले आमगेले परत मेळ्ळे आमकां ना. मनुष्य कल्पनेवर जीवन काडटा, आशावर जीवन काडटा, अपेक्षेवर काडटा, बट पूर्ण तागेलें सॅटिस्फाय जायना. सो ताजे खातीर देव कसो दिता तें तुमी एक्सेप्ट कर. हा केंड म्हूण ना. एक जाल्यार आनीक मागता देवा लागीं, त्या जाल्यार आनीक मागता. उदाहरण जर घेतल्यार मसलो काम पळयता. चेडूं ना म्हणून जालें. चेडूं जालें ना शिक्षण म्हणून जालें. शिक्षण जालें नोकरी म्हणून जाली. नोकरी मेळ्ळी. अमके नोकरी ते बी जाली. म्हगे लागीं एग्जांपल आसा. कन्फर्म जालें. मागीर थंय जावका म्हळें थंय जालें. आतां लग्न सोयरेक बेगीन जावका. सोयरीक जावन बेगीन चेडूं जावका. चेडूं जावका म्हणून आतां तागेलें शिक्षणाचें हें एंडलेस प्रोसेस. दीस इज हॅपनिंग. आय एम टेलिंग न्ही. म्हगे लागीं आतां पळयतास न्ही तें म्हाका पुरो उडकस आसा. लग्न जालें म्हूण आयलो मनीस हें पुराय जावंक ना आतां. आनीक येना तो भायर. हाका आनी कसो मेळटा देवा लागीं. आतां एक्चुअली इतल्या वर्सांतल्यान न्ही एक 20 वर्स केलें देवा म्हाका लागता आशिल्लें. तें सोडून न्हू हेंच मागता आसता. सो ताजे खातीर हांव म्हणचें असो लोकांक देव कसो करतलो. सो ट्राय टू बी गूड फॉलोवर म्हणटा न्ही. पयलें गुरू जावचे पयलें उत्तम शिश्य जावका. खंय जावका उत्तम शिश्य जावका. आनी उत्तम शिश्य कोण आसा आदर्श शिश्य कोण आसा तोच मुखार आदर्श गुरू जाता. सो पयलें गुरू जावचे पयलें तुमी कसो जावका शिश्य जावका. शिश्य जावचे पयलें भक्त जावका. भक्त जावचे पयलें मनुश्य जावका. म्हळ्यार आमी मनुश्य न्ही भक्त न्ही आनी शिश्य न्ही गुरू मागीर. लास्ट आमी एनालिसीस केल्लें आसा. प्राणी मात्रेण मनुष्य सुपरमॅन कळ्ळें. मागीर गॉड मॅन गॉड फायनली गॉड स्टेज. तशें मॅन काही लोवर लेवल आसा. सो ट्राय टू बी ए मॉडेल्स कळ्ळें शिश्य म्हणटा न्ही. आनी तें येना तुमगेलें आनीक तें डिफिकल्ट तें तसो मेळचें आसा पळय. म्हळ्यार ते एक म्हळ्यार इन्सिडंट अशें उडकाशेच की हार्ट टचिंग म्हणटा न्ही. गुरुजीन इतलो पयला प्रयत्न केले. हांव वचचे पयलें पयलें म्हणटा आशिल्लो गुरुजी हाका तें करता हांव हें करता. दॅट टायम वी आर बिगिनर्स. नवीन न्ही आमकां कसलें गोत ना. मागीर आमी केन्ना मेळ्ळे पळय तेन्ना म्हणलें हांव धन्य जालो. म्हगेलें जिवन सार्थक जालें. आतां सार्थक जालें एक्चुअली आमगेलें. तशें मस्त लोक संतान म्हणलें आसा कारण की म्हळ्यार म्हगेलें एक जिवनाचें म्हाका एक बेस्ट हें करता म्हणून उद्देश आशिल्लो तें जालें म्हगेलें. तांकां एकय एम्बिशन आसता गुरू. एकय एक तांगेली इच्छा की म्हाका एक उत्तम शिश्य प्राप्त जावका. आनी म्हगेलें कसलें आसता ताणें तें मुखार कंटिन्यू करता. तें कसलें भाग्य देवान आमकां अनुग्रह केलें. आनी तें मुखार पास जाता आसता तें. आतां कितले लोक ताजें प्रयोजन करता ताजो उपयोग घेता तें ताजेर डिपेंड आसा. सादी ट्राय टू बिकम ए उत्तम शिश्य म्हणटा न्ही. उत्तम आसलो उत्तमच मेळटा जिवनांत. आनी अधम कोण आसा ताका अधमच मेळटा. इन्फिरियर कोण आसा ताका इन्फिरियर मेळटा. सो जिवनांत कशें म्हणटा की म्हळ्यार तुमी उत्तमांत उत्तम प्राप्त करून घ्या म्हूण. भूत प्रेता म्हाका वचनाका. उत्तम आशिल्लो देव मार्सेला वचा तुमी. मार्सेक उत्तम कोण ना. तें सोडून वाय यू आर सेटलिंग एट लोवर लेवल. आतां मुखार कौरव वयर बलरामाक कोप येता आनी कृष्णाक जांबवती सत्यभामा रुक्मिणी हे परत तागेले बायल
शुकमहर्षी परीक्षा राजा म्हणटा की अनेक लोकां पराक्रमीवर विजय प्राप्त केलो. महाशूर जांबवती पुत्र शांब, सगळं नाव शांब, जांबवती पुत्र. कृष्णाक जांबवती जालगोतच नाही तर लग्न कोण दिलं ताणें. जांबवती कल्याण म्हणून प्रसंग आसा यक्षगानांतून. ते स्वयंवरांतून जांबवंतान तागेलो धुबेका हाको दिवन व्हडली केला कृष्णाक. आनी शांबाक तागेले कौरवाल धुव लक्ष्मणा म्हूण आशिल्लें ताका अपहरण केलें ताणें. कोण हाणें कृष्णाक केलें तें पद्दुम्नान तें तशें केलें तें. आतां हांकां हाणें कशें केलें की म्हळ्यार लक्ष्मणा म्हणलें कौरवाल धुवेक तांगेल्या वंशाक अपहरण केलें न्हू. पयलें तांकां कोप आसा कौरवांक कोणा वयरी वृष्णी वंशा वयरी कृष्णाल वंशी वादन म्हण तें कोप आसा तांकां. तेन्ना तांकां मनायली तशी सोबतात तांकां कितलो उद्धट बालक पळय म्हण कृष्णाल चलो तो सांब आमकां पळयनाशी सांगनाशी करनाशी आमगेले चेल्लेक अपहरण करून गेला तो उगडून घेवन गेला. कितलो मस्त पळय ताका म्हण. आनी वयल्यान तेणी प्रीत केल्यार अडनाशिल्लें. तिका हो कोण म्हणून कोतना तशें उकडून घेवन गेला अपहरण केलें म्हूण तांकां दोनी पयलीं म्हळ्यार हांकां जायना तांकां ते म्हणटाले पयलीं दोन नाशिल्लें तें परंपरे. दुसरो म्हळ्यार आतां तिका हागो बरें कसले अनुराग नासता प्रीत नासता म्हूण ताणें अशें विचार करता त्या फुडले अरेस्ट करता म्हूण कोणाक सांबाक फुडलें बंधन करा ताका वृष्णी वंशाचें आमकां कसं करता पळोवया म्हूण तांकां ताकद कसं पळोवया म्हणून आनी उलोवंक घेता. आतां तशें पळयल्यार तांणी आमी दिल्लें धनधान्य राज्या पुरा ते आळबीक करून जीवन काडटा आसाचें आमकां ऋणी जावंक आशिल्लें तांणी. आमीच तांकां दिलें पुरा त्या सोडून आतां आमकां अशें करता आसत तांणी. आनी आतां तें पुताक बांदून घालें आमी. आनी जर तांणी बांदून घालें म्हूण हांगा आयल्यार तांकां पुड्ड पुड्ड करून घालें म्हूण कोणाक ते सैन्याक कृष्ण लोकाले म्हळ्यार हांगेले कृष्णाले. आनी तांकां शाश्वत अहंकार आमी नाश करून उडोवया म्हूण कोणाले वृष्णी लोकाले. सो तांगेले चड पराक्रमी आशिल्ले. शल कर्ण कर्ण म्हळ्यार हो कर्ण न्ही तिका नाम कॉमन आसता ती कर्ण शल भुरीश्रव यज्ञकेतू सुयोधन. हे पुरो असो विचार करताची की सांबाक आमी अरेस्ट करचें म्हूण कृष्णाले पुताक ताणें असलें कृत केलें म्हूण. आनी म्हालगड्याल पुरा तांणी परमिशन घेताची म्हालगड्याक सांगता न्ही आमी मुखार वचून ताका धरून हाडटा म्हणून. म्हालगड कौरव कोण आसा तांगेले परमिशन घेवन आनी भायर सरताचे. धृतराष्ट्राले चेडूं मातशें वचून पळयत कोण महारथी शांब तागेलें एक उत्तम धनुश्य आसता तें रेडी करून घेता सिद्ध करून घेता आनी सिंहखांचो प्रकार अटॅक करता. एकलोच अटॅक करता कोणाक हे कौरव सैन्या वयर अटॅक करता. तेंत परा राब राब म्हणून परा आसता न्ही ते परा युद्ध सीन आमी आयकलें महाभारतांत पयलें पळयलें आमी ते प्रकारान मस्त आमी डिस्क्रिप्शन करता म्हणना तें परा नॉर्मल सिन्स तें परा. तो दोनूय सायड बाण प्रयोग जाता आनी बाण प्रयोग जाता परा पावस आयल्या बरी. आनी परीक्षित राजाक शुकमहर्षी म्हणटाची यदुनंदन म्हळ्यार कृष्णालो पुत्र शांब अचिंत महिमा आशिल्लो. कृष्णालो स्वंत संतान न्ही तो तागेलें संतान पराक्रमी. ताका सिंहा वयर तितलो पुरो केळ्ळो जातात म्हळ्यार तितलो उग्र जालो जातात. तागेलें पुरो धनुश्य उत्तम उत्तम आशिल्लें पुरो आयुध श्रेश्ठ आयुध शस्त्र पुरो घेवन एका वेळ ताणें 6 बाण प्रयोग केला एट ए टायम 6 बाण प्रयोग केला. ताणें तेका ती विद्या ताणें प्राप्त करून घेता. 6 बाण 6 लोकांवर प्रयोग केला. हे 6 लोक आयिल्ले आसा कोण वीर ते कर्ण प्रमाणे मेळच पळय तुमकां शल भुरीश्रव पळय एट ए टायम 6 लोकां ताणें कशें आमी खेळणी करता पळय तशें प्रत्येक यूज केला. तांतूं 4 बाण उत्पन्न जावन एक घोड्या वयरी एक सारथी वयरी आनी एक लोकां वयरी पुरा तांचो 4 जावन थंय अटॅक करता. तसो ती विद्या तागेले आशिल्ली.
आनी तागेलें हें अद्भुत करकौशल्य पळोवन घेवन मुक्त कंठान म्हळ्यार ओपनली ताणें प्रशंस करताची. एक वेळार तांकां कौतूक दिसता आनी एक वटेन तांकां कोप येता न्ही अशी. कुपीत जावन तांणी पुरा लोक ओट्ट जातात. पुरा वीर हे स लोक वट्ट जावन शांबा वर अटॅक करताचे आनी तागेलो रथ आसा पळय ताका देंवयताचे. कंबायंड म्हणटा, कंबायंड स्ट्रेंथ हांगा. सो आतां शांब रथ हिंद जाला आनी नेक्स्ट तागेलें तें घोड आसा पळय ते युद्धाच्यो ताका अटॅक करता, ताका मान उडयताची. आनीकलो सात्विक मारता, आनीकलो शांबाल तें धनुश्य आसा पळय तें कट करता. हे प्रकार कौरव लोक युद्धांत अति कष्टान शांबाक धनुश्य नासी, सारथी नासी, रथ नासी पुरा टेस्ट जायना पाबय. आनी तांगेले तिचे लक्ष्मणी आसा पळय तिका धरून घेतले तांणी आनी हस्तिनापुरा भायर सरले. तांगे राज्य हस्तिनापूर न्ही, तो भायर सरले. आतां नारद महर्षीने पुरा पळोवन वचून सांगून आयले थंय वचून पळय अशें जालें म्हणून. तो परत भोंवता उरता न्ही. हे नारद महर्षीने समाचार यादव विरा परत सांगले थंय वचून पळय अशें सांब अशें केलें शांबाक म्हणून. तांचो उग्रसेन कंसाल बापूय आसा न्ही, उग्रसेन राजा तो परत तांकां म्हणटा तुमी वचून तांकां रिवेंज घेया म्हणून. कौरव वाटो युद्ध करा तुमी आनी तें कसो म्हणून वेवस्था करा, ताका वापस घेवन या. तो परत रेडी जाल्याची. असो बलराम समर्थ आशिल्लो. रश्नी कौरव थंय परत 3 पार्ट जाले सांगा. एक वाटेन बलराम, रश्नी वंशाचे आनी कौरव. बलरामाक युद्ध करचें इश्ट ना, तांगेले दायजे न्ही ते. कृष्णा जाल्यार तिका पयलें युद्ध करचें इंट्रस्ट नाशिल्लें आनी बलराम तिका मायल्ड तो, ताका इंट्रस्ट ना. कित्याक म्हळ्यार पुरा हें न्ही तें यदुवंशी युद्ध तांणी प्रिपेर केलें, तांकां समाधान करता प्रयत्न करता जाल्यार हे कोण आयकता ताका, कोण आयकना. हस्तिनापुरा पावले तेन्ना होय पावला कोण बलराम ते ताका सैन्य घेवन थंय पावला हस्तिनापुराक. बलराम कसं करता म्हळ्यार कौरवान म्हणून कसं आसा म्हणून पळोव म्हणून उद्धवा पिटयता. कृष्णाला कोसता उद्धव पिटयता हांगा मना कसं आसा पळोवया म्हणून. उद्धव हांगा आयला. कौरव राज्यसभे येता. धृतराष्ट्र, भीष्म, द्रोणाचार्य, भाईलिक, दुर्योधन सर्व लोकांक अभिनंदन करून मागीर बलराम आयला म्हणून वार्ता कळ्ळी हांकां. बाकी कसं नासो बलराम म्हळ्यार रिस्पेक्ट आसा न्ही ताका. आनी तो बेगीन न्यूट्रल तो पुरो लोक जावन वता आशिल्लो. कृष्णा तितलो द्वेश कृष्णा कितलो लोकांक द्वेश आशिल्लो हांकां कौरवांक हागा वयर नाशिल्लो बलरामा वयर. सो बलराम केन्ना आयला म्हूण तांकां कळ्ळें. सो तांणी लक्षाचे आमगेलो तो हितैशी म्हूण वेलविशर म्हणटा न्ही. वेलविशर प्रियतम सर्व लोक आनंद जाता, कौरवांक आनंद जाता. कृष्णा जाल्यार आशिल्लें जाल्यार बलराम म्हूण तांकां एक हें आसा आनंद जाता सर्व लोकांक. आनी ताणें उद्धवाक सत्कार करताची आनी बलरामाक स्वागत करचें तर मंगल द्रव्य पुरा रेडी करताचें. भायर राबला न्ही तो स्वागत करता पुरा रेडी करताचें. आनी बलरामा पळोवन कौरवाल कोण प्रमुख आसा पळय येता बेदी ताका गाय अर्पण करताची, अर्घ प्राद्यादी हें परत दिवन ताका उपचार करता, सत्कार करताची. तागेलो प्रभाव कसो म्हणून गोत आसा कोण कौरव लोकांक. बलराम कोण म्हणून गोत आसा बलभद्र शेष अवतार म्हण तांकां गोत आसा. आनी कौरव प्रमुख ताका नमस्कार करताची. कोणाक हाका बलरामाक. ताजे नंतर परस्पर उलोवंक घेता कशें आसा तें आसा म्हणून. तो कशें आसा हो कशें आसा म्हणटाले. पती कशें आसा आजी कशें आसा उलयताय टायमपास जावं तो कशें आसा अशें पळय जालें. बलराम पुरो सिरियसली उलयता आसा, गंभीर धनी पुरो उत्तर दिता आसा. सर्व समर्थ आशिल्लो उग्रसेन तो मागीर म्हणटा ताणें एक आदमी धाडलें म्हणून म्हगेल्या मुखांतर म्हणून बलराम म्हणटा. उद्धव थंय आसा विटनेस. एक आदमी धाडलें आनी तुमी परत एकाग्र चित्तान सावधान म्हळ्यार विथ पेशन्स आयकूंक घेया म्हणून.
आणि महाराजाले आज्ञा तुम्ही पालन कर का कोण उग्रसेनाले उग्रसेनानं आज्ञा कसं केला की मिळाली आता आज्ञा वाचता असतं आमच्या राजानं उग्रसेनानं कसं आज्ञा केला की मिळाली अनेक लोक महारथी मिळून घेऊन एकलो असेल धार्मिक सांबाक धर्मानं पराजयावर बंधन केलं तुम्ही कसे अभिमन्यू केलं पडतं तशींची एकल्याक तुम्ही 8 लोकांनी अटॅक करून घेऊन धर्मेष्ठता सांब तसं लोक तुम्ही पापाच्या काय अरेस्ट केले बंद लोकांत परस्पर ऐक्यमत आसका म्हणून आम्ही त्यापर्यंत सहन करून आशिल्ले झगडे करत नाही म्हणून प्रतिकार आम्ही केला ना कसं आमगेला आमगे झगडे नाक म्हणून सहन केले आता तुम्ही सांबा कोडला रिलीज कर का तुम्ही आता इंटेन्शन पर तुम्ही सोडसारखे नाची रिलीज कर का आणि ताका जर सोडना जाल्यार कसं म्हणून आम्ही पळयतात मग आमगेली भाशा वेगळी जाता मागीर आता चंद कोण सांगता ती सोडना जाल्यार खंय जाता म्हळ्यारी आमगेली भाशा वेगळी जाता तो टोन वेगळी जाता त्या टोन कसं म्हणून मुखार व्हायला पण